नमस्कार सगळ्यांक येवकार। माणकुल्या गोंय राज्यांत एका परस एक नवी नवी येवजणांचो लाभ मेळटा। तशेंच चडांत चड अडचणी लोकांक सतायत आसता। तुमच्या मुखार दिसण्याक येता तो म्हणजे नव्या पद्धतीचो बस स्टॉप, पूण सध्या नाशाडी, अवतिकाय आनी भूत बंगलो अशीच उपाधी मेळूं येता। आज आमी आसात बांबोळे हांगासर गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या वाठारांत आनी तुमी पळयतात बशींतले लोक चडपा देंवपाची सुवात, जाका म्हणटात बस स्टॉप एरिया। ह्या हॉस्पिटलांत यो वच करपी लोक आनी दुयेंतींचे नर्सिंग विशयाचेर शिकपी भुरगीं हांगासरलें चित्र पळयल्यार तुमकां समजलांच आसतलें आयचो विशय आनी हांगासर लोकांची कितली अडचण आनी धांदल जाता वय। एका पार्किंग जाग्यार हो लोक उबो रावता, पावस गिमान उदक आनी वत सोंसता, कारण हो तांच्या फुडाराचो प्रश्न आसा। तेन्ना आमच्या सरकारान हाचेर गंभीरतायेन विचार करपाची गरज आसा, पूण तशें जायना। ही आमची भावी पिढी, ह्या पिळगेक बऱ्यो सुविधा दिवप आनी तांचो फुडार बरो जावपाचो म्हूण यत्न करप ही सरकारांतल्या अधिकाऱ्यांची जबाबदारी। वदळ सांगल्या प्रमाण एक अवतिकाय जाल्ली हो बस स्टॉप। हांगासर जिवाणी, विचू, शेड्डेपाली, किडे तशेंच मुयांनी आपलो संवसार थाटलेलो आसतलो। हाका लागूनच हो लोक आनी शिकपी भुरगीं हाचो वापर करनात। नितळसाण तर आमकां इनामां वरवीं मेळटा, जाल्यार हें मागीर कितें? आमचे मंत्री महोदय दिल्ली वचून नितळसाण जागयता, तर हांगा चिखलाच्यो राशी कश्यो? तुटून पडिल्ले रस्त्या कडेचे खांबे तर वर्सां कणकणी तशेंच पडून रावता, कोणाक पडिल्ले ना। येरादारी करपी बशी आनी यो वच करपी लोक अशा असुविधेक बेजारलेलो आसा, पूण आवाज येना। तेन्ना सरकारान ह्यो सुविधा लोकांक कायम मेळटल्यो म्हूण गंभीर रावपाची नितांत गरज आसा। प्रोटेस्ट आनी सत्याग्रह करपाची वेळ हांचेर येवच्या पयलींच ही अडचण पयस जातली अशी आशा धरुया, कारण समाज माध्यमां वयर प्रदर्शीत गजालींचेर सरकारांतले कंचन अधिकारी रोखडेंच काम करता अशें आमचे लोकप्रतिनिधी सांगतात। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।